येशूने. Praise the Lord. Thank you, Praise the Jesus. Lord. Thank you, Hallelujah. Jesus. Hallelujah. तरगांव तुका जेसू, होगलाब तुका जेसू, वंदन तुका जेसू, वैभव तुका जेसू, आराधन तुका जेसू, नमान तुका जेसू, प्रणाम तुका जेसू, होगळिस्तांव तुका, जय जय तुका जेसू, होजाना तुका जेसू, हरसिलो जावन तुका Praise you, जेसू. Jesus. Hallelujah. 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 Thank you, hallelujah. Jesus. Hallelujah. Praise you, Adonai. Hallelujah. Thank you, hallelujah. Father. Hallelujah. Thank you, hallelujah. Jesus. Hallelujah. Irobo Hallelujah. sharara sharata. Hallelujah. Thank you, Praise the Jesus. Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. तुमकां सुमेस्तांक बरो येवकार मागता. ह्या मागण्याक सांगता मेळून देवाची आमी स्तुती करया, देवाक मेहरगां दिया आनी एक दीस देवान आमकां फावो केल्लो सगळो हप्तो देवा सांगता करसूंक आनी देवा सांगता आमी जियोंक ताजे कृपा आदार ह्या प्रेज एंड वर्शिपा वेळार आमी मागया. कित्याक देवाचें उतर सांगता, सर्वेस्पराचे उपकार हांव ससना गायतलो, संततीच्या संततीक तुजे विश्वासेपण हांव बरगड करतलो म्हूण सांगता. ह्या उतराचेर विश्वास दवरून, भावार्थ दवरून ससनाक ताची स्तुती गावंक आमी सदां मुखार सरया आनी देवाची काकुळट आनी कृपा मागून हे मागणें आमी आराम करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी, आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमतीजे संगता, स्त्रियांमधे तूं सदैव आणि सदैव फळ जगश्चें जेसू. भगवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 तर सक्कड मेळोन देवाची स्तुती करया, देवाक मेहरगां दिवया. कित्याक हांव सारतां तो तुजो मोग ससनाच्या ससनाक तकता तसलो आनी सरकार तुजें विश्वासपण तीर करून दवरलाय. देखून सरेस्पर देवाची स्तुती आमी करता आसतना जय जयकार करूंक कळीत आसलेली परजा भागी म्हूण सांगता. सर्वेस्पराची स्तुती करूंक कळीत आसलेली परजा भागी, सर्वेस्परा तुज्या मुखामळाच्या उजवाडान ती चलतली. दीसभर तुज्या नांवाक लागून ती संतोषतली, तुज्या नितीवंतपणा लागून उल्हासतली. तूं तांच्या सक्तेचो शृंगार तुजे कृपेचे कृपेन आमचें बळ तूं वाडयताय. देखून आमकां कुडीक भलायकी मेळच्या खातीर, मोतीक समाधान मेळच्या खातीर, काळजान संतोष मेळच्या खातीर देवाची आमी स्तुती करया, देवाक आमी अर्गां दिवया. आमचे सगळे कश्ट कितें आसा तुमचे, आज कितें तुमची मागणी आसात, कितें तुमचे विनवणी आसात, त्यो सगल्यो सरेस्पर देवा मुखार दवरून देवाची स्तुती करया, देवाक आमी अर्गां दिवया. आमकां आमी समर्पण करया, देवाची महिमा आमी गावया. ಬಿಡುಗಡೆ ನಾಯಕ ಜಯವನು ಕೊಡುವನು, ನನ್ನಲ್ಲಿ ಇರುವನು, ಓ ಎಂಥ ಆನಂದ. ಬಿಡುಗಡೆ ನಾಯಕ ಜಯವನು ಕೊಡುವನು, ನನ್ನಲ್ಲಿ ಇರುವನು, ಓ ಎಂಥ ಆನಂದ. Hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah. O ರಾತಾವೋಶ. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah, amen, hallelujah. Worship you, Jesus. Hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen. ಬಿಡುಗಡೆ ನಾಯಕ ಜಯವನು ಕೊಡುವನು, ನನ್ನಲ್ಲಿ ಇರುವನು, ಓ ಎಂಥ ಆನಂದ. ಬಿಡುಗಡೆ ನಾಯಕ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ. ಜಯವನು ಕೊಡುವನು, ನನ್ನಲ್ಲಿ ಇರುವನು, ಎಂಥ ಆನಂದ. Hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah. O ರಾಶಿತಿಯ. Hallelujah. Worship you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ. Hallelujah. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ. Worship you from the bottom of our heart. Hallelujah. Let's all worship him. Let's all thank him. Amen. O ರಾಶಿತಿಯ. Hallelujah. Amen. ನಾನು ಹಾಡಿ ಹರ್ಷಿಸುವೆ, ಕುಣಿದಾಡಿ ಸ್ತುತಿಸಿ ನಲಿವೆ. ನಾನು ಹಾಡಿ ಹರ್ಷಿಸುವೆ, ಕುಣಿದಾಡಿ ಸ್ತುತಿಸಿ ನಲಿವೆ. ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೂ ಓಡಿ ಸಾರುವೆ. ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೂ ಓಡಿ ಸಾರುವೆ. ಓ ನನ್ನ ಯೇಸು ಜೀವಿಸುವ. ಓ ನನ್ನ ಯೇಸು ಜೀವಿಸುವ. ಯೇಸುವೆ ಬಿಡುಗಡೆ ನಾಯಕ, ಜಯವನು ಕೊಡುವನು, ನನ್ನಲ್ಲಿ ಇರುವನು. ಓ ಎಂತ ಆನಂದ. ಯೇಸುವೆ ಬಿಡುಗಡೆ ನಾಯಕ, Oh, we worship you, ಜಯವನು Jesus. We praise you. We lift up your name, O Lord. ನನ್ನಲ್ಲಿ ಇರುವನು. ಎಂತ ಆನಂದ. ಎಲ್ಲರೂ ಹಾಡೋಣ. Hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah. Jesus, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. ನನ್ನ ಹುಡುಕಿ ಓಡಿ ಬಂದ, ಸಂತೈಸಿ ಅಪ್ಪಿಕೊಂಡ. ನನ್ನ ಹುಡುಕಿ ಓಡಿ ಬಂದ, ಸಂತೈಸಿ ಅಪ್ಪಿಕೊಂಡ. ನನ್ನ ಪಾಪವೆಲ್ಲ ಅಳಿಸಿ, ನನ್ನ ಪಾಪವೆಲ್ಲ ಅಳಿಸಿ, ಹೊಸ ಮನುಷ್ಯನಾಗಿ ಮಾಡಿದ. ಹೊಸ ಮನುಷ್ಯನಾಗಿ ಮಾಡಿದ. ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನಾಯಕ, ರೀತಿಯ ಜಯವನು ಕೊಡುವನು. Oh, we lift up your name. ನನ್ನಲ್ಲಿ ಇರುವನು. Mighty God, oh Shihi, ಎಂತ we worship you, Jesus. ಆನಂದ. ಬಿಡುಗಡೆ ನಾಯಕ, ಯೇಸುವೇ ಜಯವನು ಕೊಡುವನು. ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನಲ್ಲಿ ಇರುವನು. ಎಂತ ಆನಂದ. Hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen. Oh ಯೇಸುವೇ. Hallelujah. Praise you, Jesus. Let's all lift up our praises. Hallelujah. Hallelujah. Praise you, praise you, praise you, praise you, praise you, praise you. Hallelujah. We enthrone, O Lord. We worship you, Jesus. Hallelujah. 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 Praise you, Adonai. Worship you, Adonai. Hallelujah. Worship you, Jesus. Hallelujah. Worship you, Adonai. Hallelujah. Worship you, Jesus. Shita ta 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 ta. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Horoboria. Hallelujah. Amen. Okalarabosha. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. ಬಿಡುಗಡೆ ನಾಯಕ, ಜಯವನು ಕೊಡುವನು, ನನ್ನಲ್ಲಿ ಇರುವನು. ಓ ಎಂತ ಆನಂದ. ಬಿಡುಗಡೆ ನಾಯಕ, ಯೇಸುವೇ, ಜಯವನು ಕೊಡುವನು. ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ. ನನ್ನಲ್ಲಿ ಇರುವನು. ಓ ಎಂತ ಆನಂದ. Hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen, hallelujah, amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah. Pour out your anointing. Pour out your fire. Hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Oh, Yeshua Mashiach. Hallelujah. Adonai. Hallelujah. Olaria. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. ಪ್ರೇಮಾಭಿಷೇಕದಿಂದ ನನ್ನ ತುಂಬಿ ದಿನವು ನಡೆಸಿ. ಪ್ರೇಮಾಭಿಷೇಕದಿಂದ ನನ್ನ ತುಂಬಿ ದಿನವು ನಡೆಸಿ. ಸೈತಾನನನ್ನು ಗೆಲ್ಲಲು, ಸೈತಾನನನ್ನು ಗೆಲ್ಲಲು ಅಧಿಕಾರವನ್ನು ತಂದ. ಅಧಿಕಾರವನ್ನು ತಂದ. ಬಿಡುಗಡೆ ನಾಯಕ ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವನು, ನನ್ನಲ್ಲಿ ಇರುವನು, ಎಂತ ಆನಂದ. ಬಿಡುಗಡೆ ನಾಯಕ ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವನು, ನನ್ನಲ್ಲಿ ಇರುವನು, ಎಂತ ಆನಂದ. ಹಲ್ಲೆಲುಯಾ ಆಮೇನ್, ಹಲ್ಲೆಲುಯಾ ಆಮೇನ್. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆಮೇನ್, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆಮೇನ್. ಹಲ್ಲೆಲುಯಾ ಆಮೇನ್, ಹಲ್ಲೆಲುಯಾ ಆಮೇನ್, ಹಲ್ಲೆಲುಯಾ ಆಮೇನ್, ಹಲ್ಲೆಲುಯಾ ಆಮೇನ್. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಚಂದರ ಬರೆ ಕರಬಲ ಕಲವುರ ದೊಗದ ಗದ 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 ಚಂದರ ಬರೆ ಕರಬಲ ಕಲ. Jesus, Jesus, the mighty power, the mighty anointing of the Holy Spirit come upon us in the name of Jesus Christ. Uraka ba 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 hira warala kashira la ka ba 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 ಚಂದರ ಬರೆ ಕರಬಲ ರುಕ ba ba Shira la ka ba ba ಚಂದರ ಬರೆ ಕರಬಲ ರಖಲ. Jesus, thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. आमच्या सगळ्या गरजां खातीर मागता. कोणी पुरा इंटेन्शनां घाल्या तांच्या खातीर. सिसिलिया रॉड्रिगसाच्या सोर गरजां खातीर, एन्ड्रिक रास्ता हाका संपूर्ण तरान बरी भलायकी मेळच्या खातीर, एडवर्ड मंतराच्या सगळ्या इंटेन्शना खातीर, सविता फेरोवाच्या सगळ्या गरजां खातीर, प्रेसिल्ला रुझारियांच्या सोर गरजां खातीर, एलिस अंजेलिना फेर्नांडीस हांच्या कुटुंबाच्या सोर सांद्या खातीर, प्रेसिल्ला पायस आनी कुटुंबा खातीर, सोमिया जेजू ताच्या आवयक सेवरीन हिका संपूर्ण तरान कॅन्सर पिडितान सुटका मेळच्या खातीर, दिव्या डिसोजा खातीर मागता बापा. प्रेसिल्ला रोझारिया खातीर, तांच्या भुरग्यां खातीर, प्रदीप आनी प्रेम हांकां बऱ्या तरान बरीं कामां मेळच्या खातीर, बरी विजा मेळच्या खातीर, लवीना पिंटो खातीर मागता आमी. दिव्या डिसोजा खातीर मागता. सरिता क्वाड्रसाच्या खातीर, सोमिया जेजू तेच्या सर्व कुटुंबाच्या गरजां खातीर आमी मागता. सुमिया जेजू, महेश लोबो आनी कुटुंबा खातीर मागता. जोस्पिन रॉड्रिगस आनी कुटुंबा खातीर तांच्या सगळ्या इंटेन्शना खातीर मागता. सायमन जी अल्मेड हांच्या खातीर मागता बापा. सुमिया जेजू, मागता आमी सर्व महेश लोबाच्या सुमिया ताच्या इंटेन्शना खातीर. सोमिया जेजू, मणिपूरच्या सगळ्या लोकां खातीर आज आमी मागता. आयचे मागणे प्रत्येक जावन मणिपूरच्या लोकां खातीर आमी समर्पण कर मागता. मगच्यान तुमी त्या मणिपूरच्या सगळ्या लोकां खातीर आज मागा. प्रेसिला पायस आनी कुटुंबा खातीर सोमिया जेजू, सरिता क्वाड्रस आनी कुटुंबा खातीर आमी, ऑल्विना, प्रेसिला पायस, जसलिन रॉड्रिगस, प्रेसिला पायस आनी सेलीन अनिता हांच्या सरगरजां खातीर, तेल्मा पिंटो आनी कुटुंबा खातीर, सुनील लोब आनी कुटुंबा खातीर सोमिया जेजू मागता हांव आमी. सगल्या रिवीन आनी कुटुंबा खातीर, अशिंता आनी कुटुंबा खातीर, आयरीन पिंटो आनी कुटुंबा, लविना पिंटो आनी कुटुंबा खातीर, आवे मरिया आनी कुटुंबा खातीर सोमिया जेजू, अश्मिता आनी अश्मिता डिसोज आनी सोर तेच्या गरजा खातीर आमी मागता. सगळ्यो गरजो सोमिया जेजू आमी मागता. सोमिया जेजू, जस्टिन रॉड्रिगेज तांचे सगळी बरी भलायकी मेळच्या खातीर, तांचे फायनान्स प्रॉब्लम सगळे क्लियर जावच्या खातीर, तुझ्या देवाचे दराळ आशिर्वाद तांकां मेळच्या खातीर, विल्मा क्वाड्रस आनी कुटुंबा खातीर मागता. तांच्या भुरग्यां खातीर आमी मागता. जेजू, ह्या वेळार दैवीक सकत एक गडीभर तुमचे दोन्ही हात बारण्या वेळार तुमच्या तुमच्या गरजां खातीर ह्या वेळार मागा. देवाची काकुळट आनी कृपा तुमच्या ते वाळून येवच्या खातीर मागा ह्या वेळार. Hallelujah, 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 hallelujah. Hira बबरे कलबरे तुका चंदर बरे करबल रखल. Jesus, Jesus, thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. वार बाबा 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 चंदर बरे करबल रखल. Jesus, thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise Lord. Glory and mighty Lord. Hallelujah. Worship you, Lord Jesus. Hallelujah. ನಿನ್ನಲ್ಲಿ ಯೇಸುವೆ ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನಿನ್ನಲ್ಲಿ ಯೇಸುವೆ. ಬಂದಿರುವೆ ನಿನ್ ಬಳಿಗೆ, ಎಲ್ಲವ ತ್ಯಜಿಸಿ ರಕ್ಷಕನೇ ರಕ್ಷಿಸಿದಿ. ಅಮೂಲ್ಯವಾದ ನಿನ್ ರಕ್ತದಿ ನಾ ಓಡುವೆ, ಓಡುವೆ ನಿನ್ ಕ್ರೂಜೆಗೆ. ನಾ ಓಡುವೆ, ಓಡುವೆ ನಿನ್ ಕ್ರೂಜೆಗೆ, ನಿನ್ ಕ್ರೂಜೆಗೆ, ನಿನ್ ಕ್ರೂಜೆಗೆ, ನಿನ್ ಕ್ರೂಜೆಗೆ. ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ ಕ್ರೂಜೆಗೆ ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನಿನ್ನಲಿ. ಯೇಸುವೆ, ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನಿನ್ನಲಿ. ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನಿನ್ನಲಿ. ಯೇಸುವೆ, ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನಿನ್ನಲಿ. ಯೇಸುವೆ, ಬಂದಿರುವೆ ನಿನ್ ಬಳಿಗೆ, ಎಲ್ಲವ ತ್ಯಜಿಸಿ ರಕ್ಷಕನೇ, ರಕ್ಷಕನೇ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ. ಓ ಯೇಸುವೆ, ಅಮೂಲ್ಯವಾದ ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿ ನೋಡುವೆ. ನಾ ಓಡುವೆ, ಓಡುವೆ ನಿನ್ ಕ್ರೂಜೆಗೆ. ನಾ ಓಡುವೆ, ನಾ ಓಡುವೆ. ಓ ಯೇಸುವೆ, ಓಡುವೆ ನಿನ್ ಕ್ರೂಜೆಗೆ, ಕ್ರೂಜೆಗೆ, ನಿನ್ ಕ್ರೂಜೆಗೆ, ನಿನ್ ಕ್ರೂಜೆಗೆ, ನಿನ್ ಕ್ರೂಜೆಗೆ, ನಿನ್ ಕ್ರೂಜೆಗೆ, ನಿನ್ ಕ್ರೂಜೆಗೆ. ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನಿನ್ನಲಿ. ಯೇಸುವೆ, ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನಿನ್ನಲಿ. ಯೇಸುವೆ, ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನಿನ್ನಲಿ. ಓ ಯೇಸುವೆ, ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನಿನ್ನಲಿ. ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನಿನ್ನಲಿ. ಯೇಸುವೆ, ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನಿನ್ನಲಿ. ಓ ಯೇಸುವೆ, ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನಿನ್ನಲಿ. ಓ ಯೇಸುವೆ, ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನಿನ್ನಲಿ ಯೇಸುವೆ. ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯಿಂದಲೇ ನಾ ಜೀವಿಸುತ್ತಿರುವೆ, ನಿನ್ನ ಮಹಿಮೆಗಾಗಿಯೇ ನಾ ಓಡುವೆ, ಓಡುವೆ. ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯಿಂದಲೇ ನಾ ಜೀವಿಸುತ್ತಿರುವೆ, ನಿನ್ನ ಮಹಿಮೆಗಾಗಿಯೇ ನಾ ಓಡುವೆ, ಓಡುವೆ. ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯಿಂದಲೇ ನಾ ಜೀವಿಸುತ್ತಿರುವೆ, ನಿನ್ನ ಮಹಿಮೆಗಾಗಿಯೇ ನಾ ಓಡುವೆ, ಓಡುವೆ. ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯಿಂದಲೇ ನಾ ಜೀವಿಸುತ್ತಿರುವೆ, ನಿನ್ನ ಮಹಿಮೆಗಾಗಿಯೇ ನಾ ಓಡುವೆ, ಓಡುವೆ. ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಲಿ. ಯೇಸುವೆ, ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನಿನ್ನಲಿ ಯೇಸುವೆ. ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನಿನ್ನಲಿ ಯೇಸುವೆ. ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನಿನ್ನಲಿ ಯೇಸುವೆ. सुमिया जेजू, ह्या वेळार मागता आमी दा चंद्रमा डिसोसा हिच्या पुता खातीर, अश्विनाक बरें काळीज ताका मेळचे खातीर. मागता सुमी जेजू शॉन सुनिता खातीर ताच्या कुटुंबाचेर तुजी काकुळत. मरिया पिरेर आनी कुटुंबा खातीर सुमया जेजू, तांकां बेगीनच पिडेत हांव रिकवरी जावच्या खातीर. जॅनेट मोंतेर आनी कुटुंबा खातीर आमी मागता मोगळा जेजू. रेवीन डिसोजाच्या चड गरजां खातीर पवित्र आत्म्यान तांकां भरच्या खातीर मागता बापा. शर्लिन डिसोजा सोमिया जेजू, तुज्या कुटुंबाक सुकड आपोड जेजू म्हूण मागता. निशी डिसोजा, सोमिया जेजू, सर्व कितें पुरा तांचे विरोध, कितें पुरा गॅमलिंग, कितें पुरा तांचे विरोध करतात ते सगळे हुमटून काड जेजू. सोमिया जेजू, मागता बापा फिलिप्पा खातीर जेजू, ताका बरी भलायकी मेळच्या खातीर, तांचे फायनान्शियल क्रायसीस सगळे पयस वयच्या खातीर. कार्मेन डिसोजा तांच्या सोर इंटेन्शना खातीर आमी मागता सोमिया जेजू. दया म्हणल्या भुरग्या खातीर आमी मागता जेजू. सोमिया जेजू, डिसोजा शालीन हिच्या गरजा खातीर, रिवेन डिसोजाच्या कुटुंबा खातीर बापा. मार्सेल डिमेल्लो, मार्क मार्सेल डिमेल्लो हाच्या खातीर आमी मागता सोमिया जेजू. तांच्या सगळ्या कुटुंबा खातीर मागता बापा. सोमिया जेजू, काकुळट कर. लवीना पिंटोच्या पुता खातीर मागता बापा, संपूर्ण तरान एलरायक स्टडी करूंक बरें करपा मेळच्या खातीर. वेलमा पिंटो खातीर मागता, तिच्या भुरग्या खातीर, चेडवा भुरग्या खातीर बापा, बरी पीजीन सीट मेळच्या खातीर. डिसोज शालिनी हिच्या खातीर मागता बापा, तिका सगळे म्हणजे पिडेत सुटका मेळच्या खातीर. सगळी एक घडीभर हातभार मागया सगळी. जेजूच्या नावान ಮಾತ್ರ ಸುಡುಕ ಬಿಡುಗಡೆ. ಒಂದೇ ನಾಮದಲ್ಲಿ, ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಮಾತ್ರ ಬಿಡುಗಡೆ. ಈ ಬಿಡುಗಡೆಯನ್ನು ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಎತ್ತಿ ಹಾಡೋಣ. ನಾವು ಬಿಡುಗಡೆಯನ್ನು ಈ ಕ್ಷಣದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಪಡ್ಕೊಳ್ಳೋಣ. ಯೇಸು ಕೊಡುವಂತ ಬಿಡುಗಡೆಯನ್ನು ಪಡ್ಕೊಳ್ಳೋಣ. ಹಲೆಲಿಯ, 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 ಹಲೆಲಿಯ. ಹೀರ ಬಬರೆ ಖಲಬರೆದಗ ಚಂದರ ಬರೆ ಕರಬಲೆ ರೆಖಲ ಬರೆದಗ ಶೀರಲ ಕಬ ಬಬ ಚಂದರ ಬರೆ. ಜೀಸ, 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 ಜೀಸ. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise the Lord. Glory and mighty God. Hallelujah. Worship Lord Jesus. Rababara kalvara Chandara bara karabala rakhala Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise the Lord. Glory and mighty God. Hallelujah. Hey rababara kalvara rakhala Jesus, Jesus. Hallelujah. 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 वेरोनिकाक संपूर्ण सुटका मेळच्या खातीर आमी मागता ह्या वेळार. निशा म्हणल्या भुरग्या खातीर मागता बाबा, बरे स्टडीज मेळच्या खातीर जेजू, आशिर्वादीत कर म्हणून मागता सुमे जेजू. शर्लिन मीना हांच्या सगळ्या इंटेन्शना खातीर आमी मागता ह्या वेळार जेजू. काकुळट आनी कृपा लाबाय म्हणून मागता ह्या वेळार जेजू. तुजी काकुळट वाळय जेजू ह्या वेळार जेजू. आपोड जेजू जण एकल्या वरेपा बाबा सुंदर बरें करबला रखल जेजू. ಪರಲೋಕ ತಂದೆ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ. ನಿನ್ನ ನಾಮವ ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೂ ಘನಪಡಿಸುವೆ. ನಿನ್ನ ರಾಜ್ಯ ಸ್ಥಾಪಿಸಲಿ ನಮ್ಮ ಸ್ತುತಿಯಲಿ. ನಿಮ್ಮ ಜನರು ನಿಮ್ಮ ಕಾರ್ಯವ ಸಾರುವರು. ಪರಲೋಕ ತಂದೆ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ. ನಿನ್ನ ನಾಮವ ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೂ ಘನಪಡಿಸುವೆ. ರಾಜ್ಯ, ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸ್ಥಾಪಿಸಲಿ ನಮ್ಮ ಸ್ತುತಿಯಲಿ. ನಿನ್ನ ಜನರು ನಿನ್ನ ಕಾರ್ಯವ ಸಾರುವರು. ಧನ್ಯ ಕರ್ತನು, ಸರ್ವಶಕ್ತನು, ಇದ್ದವರು, ಇದ್ದವರು, ಇರುವಾತನು, ಮುಂದೆ ಬರುವವರು. ಧನ್ಯ ಕರ್ತನು, ಸರ್ವಶಕ್ತನು, ಎಂದೆಂದಿಗೂ ಆಳುವನು. ಧನ್ಯ ಕರ್ತನು, ಸರ್ವಶಕ್ತನು, ಇದ್ದವನು, ಇರುವಾತನು, ಮುಂದೆ ಬರುವವನು. ಧನ್ಯ ಕರ್ತನು. ಯೇಸುವೇ. You are Almighty God, Lord, we praise you, Jesus. ಇದ್ದವನು, ಎಂದೆಂದಿಗೂ ಆಳುವನು. ಪರಲೋಕ ತಂದೆ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ. ನಿನ್ನ ನಾಮವ ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೂ ಘನಪಡಿಸುವೆ. ನಿನ್ನ ರಾಜ್ಯ ಸ್ಥಾಪಿಸಲಿ ನಮ್ಮ ಸ್ತುತಿಯಲಿ. ನಿನ್ನ ಜನರು ನಿನ್ನ ಕಾರ್ಯವ ಸಾರುವರು. ಧನ್ಯ ಕರ್ತನೇ. ಸರ್ವಶಕ್ತನು, ಇದ್ದವನು, ಇರುವಾತನು, ಮುಂದೆ ಬರುವವನು, ಧನ್ಯಕರ್ತನು, ಸರ್ವಶಕ್ತ, ಎಂದೆಂದಿಗೂ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ಆಳುವನು, ಧನ್ಯಕರ್ತನು, ಸರ್ವಶಕ್ತನು. Your anointing, O Lord Jesus. We pray. Asharati arabo sharaba. ಮುಂದೆ ಬರುವ Baraba. ಧನ್ಯಕರ್ತನು, ಸರ್ವಶಕ್ತನು, Shirialabo. ಎಂದೆಂದಿಗೂ ಆಳುವನು, ನೀ ಮಹೋನ್ನತ ಮಹಿಮೆಗೆ ಯೋಗ್ಯನು, ನೀ ಸಿಂಹಾಸನಾರೂಢನೇ. ನಿನ್ನನ್ನೇ ನಾ ಆರಾಧಿಸುವೆನು, ಸಿಂಹಾಸನಾರೂಢನೇ, ನೀ ಮಹೋನ್ನತ ಮಹಿಮೆಗೆ ಯೋಗ್ಯನು, ನೀ ಸಿಂಹಾಸನಾರೂಢನೇ. ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಾ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನಾ ಆರಾಧಿಸುವೆನು, ಸಿಂಹಾಸನ ರೂಢನೇ. ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಾ ಆರಾಧಿಸುವೆನು, ಸಿಂಹಾಸನಾರೂಢನೇ, ಸಿಂಹಾಸನಾರೂಢನೇ, ಸಿಂಹಾಸನ Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Praise you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. ವರೆ ಬಾಬಾ ಶಂದರ್ ಬರ್ ಶಂದರ್ ಬರ್ ಕರಬಲ ರಕಲ ಜೀಸ. Hallelujah, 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 hallelujah. ಹೀರ ಬಾಬರ ಕಲವರದಗ ಶಂದರ ವರ ಕರಬಲ ರಕಲ ಜೀಸ ಜೀಸ. Thank you Lord Jesus, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. ವರೆ ಕಬಾಬಾ ಶಂದರ ವರ ಕರಬಲ ರಕಲ ಜೀಸ. Hallelujah, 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 hallelujah. ಶಂದರ ವರ ಕರಬಲ ರಕಲ ಜೀಸ. Thank you Jesus, thank you Lord, thank you Lord. Thank you Jesus, thank you Lord, thank you. Jesus, we praise you, hallelujah, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. ಹೀರ ಬಾಬರ ಕರಬಲ ಶಂದರ ವರ ಕರಬಲ ಜೀಸ. Tarabola rabo Hallelujah, sharata. We hallelujah, lift Jesus, up your Jesus, name. Glory to you, Hallelujah, Lord hallelujah, Master. hallelujah, hallelujah. Ariki Hallelujah, araboli Jesus, arabo Jesus. shati. मागता सुमया Iko जेजू मनसिया sharabo Rebello rabo. सुमया जेजू ताका संपूर्ण तरान बरी भलायकी दी जेजू. मागता बाबा, जुलियट फर्नांडीस सगळीं इंटेन्शनां समर्पण करता. रेवेन डिसोजा हाच्या सगळ्या बाबा भलायके खातीर मागता. जिल्ली माय हिच्या भलायके खातीर मागता सुमया जेजू. जेजू मागता आमी जेजू, झेरी म्हणल्यार नी पेनांत सुटका मेळच्या खातीर सुमया जेजू काकुळट आनी कृपा मागता बाबा. ह्या वेळार सुमया जेजू, प्रेसिला पाहिजे भुरग्यांक स्टडीज करूंक कृपा मेळच्या खातीर, वॉयलट डिसोजाच्या कुटुंबा खातीर आनी जनटा खातीर आमी मागता सुमया जेजू. आनी सर्व तांच्या कुटुंबा खातीर सुमया जेजू मागता. अमीत क्रास्ता हाका सगळ्या प्रॉब्लेम तांकां सुटका मेळच्या खातीर मागता सुमया जेजू. मागता सुमया जेजू, रंजीत म्हणल्या खातीर आमी मागता सुमया जेजू, काकुळट कर म्हणून मागता सुमया जेजू. आनी सुमया जेजू, रेबिनाच्या आवय बापायक बरी भलायकी मती समाधान दिव दी म्हणून मागता बापा. ह्या वेळार सुमया जेजू, सगळ्या सुमया जेजू मागता. अल्विनाच्या सर बरें जॉब मेळच्या खातीर सुमया जेजू. शालिनीच्या खातीर मागता. शॉन सुनिताच्या आवय खातीर आमी मागता सुमया जेजू. सुमया जेजू, हाच्या सर्व इराद्या खातीर आमी मागता. तुझे सगळे इरादे, सगळे विनवण जे छपायन त्याला भेटून देऊन मागी या वेळार. Hallelujah, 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 hallelujah. Hira बरे कलवर चंदर बरे करबल रकल जीजा जीजा. Thank you Lord Jesus, praise you Lord, glorify mighty God. Hallelujah, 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 hallelujah. Hira बरे कलवर चंदर बरे करबल रकल जीजा जीजा जीजा. हालेलुया, हालेलुया. मेरी तेलीस मुळ्या बहिणी खातीर मागता आमी. सगळे डायबिटीक नॉर्मल खातीर समी जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. Hira बरे कलवर चंदर बरे करबल रकल जीजा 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 जीजा. Hallelujah, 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 hallelujah. एक बोर तुमकांच तुमी समर्पण कर दिया. दोळे तुमच्या दांपा, दोन्ही हात तुमच्या काळजाचेर दवरा ह्या वेळार. विशेष अभिषेका खातीर ह्या वेळार मागा. जेन्ना पवित्र आत्म्याचें येणें आमच्या जिवितांत जाता, आमकां संपूर्णताना सुटका मेळटा, आमच्या पिडा शिडा सगळी गुण जाता. तुमच्या कुटुंबाक सगळे जेजू सुटका दिता पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन. ह्या वेळार पवित्र आत्म्या अभिषेका खातीर मागा. तुमचे कोणाक पुरा पवित्र आत्म्याचो अभिषेक जाय, कोणाक पुरा पिडे शिडेंत आसात, कश्टांत आसात, तुमच्या भुरग्यांक तुमकां शिकोवंक बरें मन मेळच्या खातीर मागता जाल्यार, कामां मेळच्या खातीर मागता बाळ, ह्या वेळार ती सगळीं इंटेन्शनां भेटोवन दिवन ह्या वेळार दोळे धांपून एक गडी भर पवित्र आत्म्याचे अभिषेक तुमच्या जिवितांत जावच्या खातीर, तुमच्या भुरग्यांच्या जिवितांत, तुमच्या कुटुंबाच्या जिवितांत, तुमच्या लग्ना जिवितांत पवित्र आत्म्याचे अभिषेक जावच्या खातीर हर एकले आमी मागया. मगच्या भाव आनी भयणी, विशेष अभिषेका खातीर ह्या वेळार मागया. ಮಹೋನ್ನತ ಮಹಿಮೆಗೆ ಯೋಗ್ಯನು ನೀ ಸಿಂಹಾಸನಾರೂಢನೇ. ನಿನ್ನಲ್ಲೇ ನಾ ಆರಾಧಿಸುವೆನು. ನೀ ಮಹೋನ್ನತ ಮಹಿಮೆಗೆ ಯೋಗ್ಯನು ನೀ. ಓ ಯೇಸುವೇ. ಸಿಂಹಾಸನ ರೂಢನೇ. ನಿನ್ನನ್ನೇ ನಾ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಯೇಸುವೇ. ಸಿಂಹಾಸನ ರೂಢನೇ. ಸಕ್ರಮಿಗವ್ಯಾ ಛಾಥಬೋಕೋ. ನೀ ಮಹೋನ್ನತ ಮಹಿಮೆಗೆ ಯೋಗ್ಯನು ನೀ. Worship you. ಸಿಂಹಾಸನ Worship you, Jesus. ರೂಢನೇ. ನಿನ್ನನ್ನೇ ನಾ ಆರಾಧಿಸುವೆನು ಸಿಂಹಾಸನ ರೂಢನೇ. ನೀ ಮಹೋನ್ನತ. ನೀ ಮಹೋನ್ನತ ಮಹಿಮೆಗೆ ಯೋಗ್ಯನು ನೀ ಸಿಂಹಾಸನ ರೂಢನೇ. ನಿನ್ನನ್ನೇ ನಾ ಆರಾಧಿಸುವೆನು ಸಿಂಹಾಸನ ರೂಢನೇ. ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಾ ಆರಾಧಿಸುವೆನು ಸಿಂಹಾಸನ ರೂಢನೇ. ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಾ ಆರಾಧಿಸುವೆನು ಸಿಂಹಾಸನ ರೂಢನೇ. ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಾ ಆರಾಧಿಸುವೆನು ಸಿಂಹಾಸನ Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Let the power of God will come upon us. In the name of Jesus Christ. Wala ka ba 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 ba. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. ಆಸನ ರೂಢನೇ ಸಿಂಹಾಸನ ರೂಢನೇ. Lord Jesus, touch, Lord. Heal them, Lord Jesus. Set them free. Set them free, Lord Jesus. Wala ba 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 ba. Hira ba ba ni khala ba. ಸಿಂಹಾಸನ ರೂಢನೇ. Let it rain. ಸಿಂಹಾಸನ ರೂಢನೇ. ನಿನ್ನನ್ನೇ ನಾ ಆರಾಧಿಸುವೆನು. ಸಿಂಹಾಸನ ರೂಢನೇ. ನೀ ಮಹೋನ್ನತ ಮಹಿಮೆಗೆ ಯೋಗ್ಯನು ನೀ ಸಿಂಹಾಸನ ರೂಢನೇ. ನಿನ್ನನ್ನೇ ನಾ ಆರಾಧಿಸುವೆನು ಸಿಂಹಾಸನ. Thank you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. ಸಿಂಹಾಸನ ರೂಢನೇ. Let it rain, O Lord. Let your presence come down upon us. Oh, ಮಹಿಮೆಗೆ Consume us. us, O Lord. Let your fire descend. Let your fire descend on your people. Anoint more of your anointing, Lord. More of your anointing, O Lord. Have mercy on your people. ಸಿಂಹಾಸನಾರೂಢನೇ. ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಾ ಆರಾಧಿಸುವೆನು ಸಿಂಹಾಸನಾರೂಢನೇ. ವರ ಪಾಪ ಪಾಪ. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. ವರ ಬಾಬಾ ಬಾಬಾ ಶಂದರ ಬರೆ ಕರಬಲ ರಕಲ ಜೀಜ ವರ ಕಬಾಬಾ ಶಂದರ ಬರೆ ಕರಬಲ ರುಖಲ ಬರದ ಜಿಗದ ಗದಗ ಶಂದರ ಬರ ಕರಬಲ ರಕಲ ಜೀಜ. कोणगी आवय बापाय आपल्या भुरग्यां खातीर मागतात, बरें शिकप जोडूंक कृपा मेळच्या खातीर मागतात. तांकां कितलें शिकिल्लें मोतीक वचनासलें का दोगां भुरग्यांक जेजू ह्या वेळार सर सर्गींची जाणवाय दिवन तांकां अभिशेक करते आसा. त्या भुरग्यांक बरें शिकप जोडूंक त्या आवय बापायच्या मागणें जेजू आयकता, त्या भुरग्यांक आशिर्वादीत करता. मुखलें फुडार, मुखलें येवजण, ह्या मुखलें एज्युकेशन सगळें जेजू तांकां आशिर्वादीत करते आसा. बरें शिकप जोडूंक कृपा जेजू ह्या वेळार दिती आसा. एकल्या कोणाकी घर बांदूंक समस्या आसात, घर बांदच्या खातीर मागते आसा कोणगी, त्या वेळार घर बांदूंक ह्या वर्सा तांकां कृपा दिती आसा. जावंक पुरो त्या जाग्याचे डॉक्युमेंट्स कंप्लीट ना, ह्या खंयचेय लायसन्स मेळनासतना होल्ड जाल्लें आसा आनी फायनान्स नासतना घर बांदूंक समस्या उब जाल्ले आसात, असल्या एका व्यक्तीक घर बांदूंक जेजू कृपा दिती आसा. ह्या वर्सा ताजें घर बांदूंक संपूर्ण करूंक सगळी कृपा जेजू दिती आसा. ताका जाय जाल्यार डॉक्युमेंट्स ते क्लियर करून दिता, फायनान्स आशिर्वादीत करते आसा ह्या वेळार जेजू. ह्या वेळार कोणाक अशें जाल्यार मागा, तुमच्या विशेष ह्या गरजां खातीर मागया. आनी एक कोणगी मागून आसा, आपल्या प्रत्येक जावन फायनान्स प्रॉब्लेम मस्त आसतात, मस्त रीण आसा, जेजू ह्या वेळार तांकां रिणाचे भार सगळे उणें करते आसा. ह्या वर्सा तांकां इल्लें इल्लें तांचें रीण फारीक करूंक जेजू वाड दाखयते आसा, कृपा दिते आसा. तांकां ह्या बॉन्डेजीस तावन, ह्या फायनान्स क्रायसीस तावन जेजू भायर करते आसा, आशिर्वाद करते आसा. ह्या वेळार कोणी कुटुंबां आसलीं आसल्यार मागा, ह्या वेळार क्लेम करून मागा. ह्या वेळार जेजूची काकुळट आनी कृपा ह्या वेळार संपूर्ण तरान बरें करूंक मागा. ह्या वेळार सुमिया जेजू काकुळट कर म्हणून मागता ह्या वेळार सुमिया जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. हीर बरे खल बरे शंदर बरे कल बरे जीजा जीजा. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise you, glory and mighty God. Hallelujah, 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 hallelujah. हीर बरे खल बरे शंदर बरे करबल रकल जीजा जीजा. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise Lord, glory and mighty God. Hallelujah. Worship, Lord. Jesus, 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 Jesus. एक कोणकी मागून आसा, तांकां राती बरी न्हीद पडना, मस्त समस्या आसात, न्हीद पडना एक एक फावटी आनी हो जीव काल्याक जीवघात करया म्हणले चिन्नां येतात एका मनशाक कोणाक आसात. ह्या वेळार जेजू ही चिन्नां पयस करता आनी तांकां आस्तावन बरी न्हीद फावो करता. राती बरी न्हीद तांकां मेळच्या खातीर, बरें सुशेग मेळच्या खातीर, राती बरी न्हीद मेळच्या खातीर ती मागते आसात. ह्या वेळार ही आशिर्वादीत करते आसा जेजू. ह्या वेळार तांकां आशिर्वादीत करते आसा. ह्या वेळार जेजू, ह्या वेळार मागता सुमेन जेजू, कोणाक पुरा ही न्हीद पडना, तांकां मोती घुसवाडटली, कोणाक पुरा जीवघाताची चिन्नां येतात, तुझ्या नांवान आमी सगळीं ती चिन्नां ब्रेक करता जेजू. तुझ्या नांवान त्या चिन्नाक आमी कैदी करून तुझ्या पांया तळा धाडता जेजू. ह्या वेळार सगळे तुटून पडूं दी. कोणाक खंयच्या रितीचे निराशपण येना जावं दी, जीवघाती चिन्नां येना जावं दी. जेजूच्या पवित्र नांवान आमी मागता ह्या वेळार. Hallelujah, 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 hallelujah. हीरा बरे कलवरे जीजा जीजा. Hallelujah, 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 hallelujah. हीरा बरे कलवरे चंदर बरे करवल रकल जीजा जीजा जीजा. Thank you जीजा. बाबा, thank you जीजा, thank you. ಮಹಿಮೆಗೆ ಯೋಗ್ಯನು ನೀ ಸಿಂಹಾಸನಾರೂಢನೇ. ನಿನ್ನನ್ನೇ ನಾ ಆರಾಧಿಸುವೆನು ಸಿಂಹಾಸನ ರೂಢನೇ. ಆಮೇನ್, ಆಮೇನ್, ಆಮೇನ್. ಬಾಬಾ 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 ಸಿದ ಬಾಬಾ ಶಂದರ್ ಬರೆ ಕರಬಲ ರಕಲ ಜೀಜ ವಲಕ ಬಾಬಾ ಬಾಬಾ ಶಂದರ್ ಬರೆ ಕರಬಲ ರಕಲ ಜೀಜ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, ಹಾಲೆಲೂಯಾ. कोणाक एकल्याक कोणाक पांयाची दूख आसा जावं बरं ती नी पेन या अँकल पेन असल्याक एकल्याक जेजू गुण करते आसा, सुटका दिते आसा. कोणाकी नी पेन आसल्या, अँकल पेन आसल्या, मागा ह्या वेळार जेजू सुटका दिते आसा. जेजू तुमकां आपडती आसा, गुण करते आसा ह्या वेळार. हिरा बाबा रेखल वरद शंदर बरे करबल रखल. Jesus, Jesus, thank you Jesus, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. वरे का बाबा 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 शंदर बा. लंग्स इन्फेक्शन असल्या एका व्यक्तीक जेजू आपडती आसा. मस्त तेंपा तावन सादारण एक 8 म्हयन्या तावन लंग्स इन्फेक्शन आसा. हाचे तावन ताका सुटका जोडूंक जायना. असल्या एका व्यक्तीक जेजू सुटका दिती आसा. लंग्स इन्फेक्शन 8 म्हयन्या तावन सर तावन वखद काण घेते आसा. असल्या एका व्यक्तीक जेजू सुटका दिती आसा ह्या वेळार. हिरा बाबा रेखले बरें शंदर बरें करबल. Jesus, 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 thank you Lord Jesus, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Praise you Lord. Let the healing power flow, Lord Jesus. कोण पुरा पिडेस्त आसा जेजू, आज ह्या मागण्याक जॉईन जाल्या हर एकल्यांची पिडा तुज्या नामान गुण जावं दी जेजू. जेजू आपड, जेजू सर्वेस्परा तांकां बरें कर, कित्याक ती बरी जातली. तांकां तांची सोडवण कर, तांकां सोडवण मेळटली, कित्याक सर्वेस्पर देवा ती तुजी स्तुती करता जेजू. ह्या वेळार सुमी जर्मया 17:14 हांव क्लेम करता. Isaiah 53 verse 5 हांव क्लेम करता. जेजू, तुज्या सोर खंया वरवीं तांकां बरें कर जेजू. ह्या वेळार मागता जेजू ह्या वेळार. Hallelujah, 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 hallelujah. Hira Baba रिकले चंदर बरे करबल रकल. Jesus, thank you Jesus, thank you Lord, thank you Lord. Praise thank you you, Lord. Adonai. Praise Lord, glory and mighty God. Hallelujah. Worship Lord Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hira Baba रिकल. Jesus, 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 thank you Jesus, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Praise Lord, glory and mighty God. Hallelujah. Worship Lord Jesus. Jesus, thank you Lord, thank you Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Father. Hira Baba रिक बाबा शंदर बरे करबल रकल. Jesus, कोणी एका स्त्री एक सिस्ट आसा. सिस्ट म्हळ्यार फायब्रॉयड जावंक पुरो, युट्रस जावंक पुरो, खंयच्याय जाग्यार फायब्रॉयड्स आसात. ह्या वेळार जेजू ह्या वेळार गुण करता. तुम्ही नेक्स्ट एका म्हयन्या उपरांत टेस्ट करून पळया, ते सगळे गुण जाल्ले आसता. ते इतले फायब्रॉयड्स युट्रस जावंक पुरो, खंय आसल्यार ते नपयस जाल्या. त्या वेळार जेजू कान उडयता. ह्या वेळार जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हिरा बाबा रेखल बरें चंदर बरें करबल रकल. Jesus, Jesus, thank you Jesus, thank you Lord, thank you Lord. Praise Lord, glorify mighty God. Hallelujah. Worship Lord Jesus. Thank you Lord, thank you Lord. Hira Baba रेखल बरें चंदर बरें करबल रकल. Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. वरक बाबा चंदर बरें करबल रकल. Jesus, thank you Jesus, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Praise Lord, glorify mighty God. Hallelujah, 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 hallelujah. येसू आमी अर्घां दिवया, देवाची स्तुती करून देवाक महिमा आमी दित आसतना जायतें बरेपण आज तुमकां जेजून केलां. देखून ह्या वेळार सर्व बरेपण जोडलेलें आमी देवाचें उतार ह्या वेळार थोडो वेळ आमी आयकुया. हाचे खातीर आमकांच आमी प्रिपेर करया, तयाराय करया. पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागया. हे खरीबर तुमचे दोळे दांपून, दोन्ही हात तुमच्या उक्ते दवरून पवित्र आत्म्या खातीर मागा. ह्या वेळार पवित्र आत्मा तुमचेर देवून येवचे खातीर मागा आनी सोर तो पवित्र आत्मा तुमचेर देवून येताना तुमकां भलायकी मेळटली, मतीक समाधान मेळटलें, काळजा संतोष मेळटलें. हर एकल्याच्या इंटेन्शना खातीर आमी मागता. प्रत्येक जाण रोनाल्ड रवीना पिंटो हांच्या खातीर, डोरीन कुटिना खातीर, बॅप्टिस्ट प्रेरा खातीर आमी मागता. आमच्या सगळ्या गरजां खातीर आमी मागता. ह्या वेळार जेजू काकुळट कर. लविना मास्करेनसाच्या भुरग्यां खातीर आमी मागता जेजू. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Holy God. Rain down, Holy Spirit, rain down, rain down, Holy Spirit, rain down, Rain down. Rain. Fill us, O Lord. Fill us with your fresh anointing, we pray. Oh, Holy Spirit, rain down, rain Alarakalarabosharadarabarabarabarabarabara. down. आत्म्याये तुझ्या मंदिरा, आत्म्याये म्हज्या जिविता, आत्म्याये हांव आशेता, आत्म्याये, आत्म्याये हांव राखून आसा, आत्म्याये, आत्म्याये तुझ्या मंदिरा, आत्म्याये, आत्म्याये म्हज्या जिविता आत्म्याये आत्म्याये आवाशेता आत्म्याये आत्म्याये हांव राखून आसा Ratata bo sharaba. धाड तुझ्या आत्म्याक धाड तुझ्या आत्म्याक धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे जेजू धाड तुझ्या आत्म्याक धाड तुझ्या आत्म्याक धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे Harapo sharaba ba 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 sharaba. Hallelujah Hallelujah. Hallelujah Jesus hallelujah hallelujah Mercy, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Pour out your fire, pour out your anointing, strengthen us, equip us, O Lord Jesus. Empower us, fill us with the fresh anointing, O Lord. Fill us with the abundance of your presence. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise the Lord. Glorify mighty God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. अर्गां तुका समिया जेजू अगलाप तुका समिया जेजू वंदन तुका समिया जेजू आराधान तुका समिया जेजू हर्षितांव तुका समिया जेजू जय जय तुका समिया जेजू उज्जान तुका समिया जेजू hallelujah hallelujah hallelujah. Praise Lord. आज थोडे उतर आमी आयकुया. हर एकल्यांक आमकां एक दीस नाल्यार एक दीस जडतेक उबें जावंक आसा म्हणटा पवित्र पुस्तक. हर एकल्यांची जडती जातली म्हणटा. ह्या संवसारांत जी येतल्या हर एकल्यांक जडतेचो दीस एक दीस येतलो आनी त्या जडतेक आमी तयाराय कशें करचें, जडतेचो दीस कसो येतलो ह्या विशयान थोडो आमी नियाळ करया. खंडीत आमकां केदाळा आनी कशें आमी जडतेक उबे रावतले हांव तें आमी नेना, पूण देवाचें उतर आमकां सांगता थोडी आमी जडतेचो दीस कसो येतलो गी म्हणून. माथ्यू वांजेल आमकां सांगता 6 अध्याय 33 वाक्या, मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33. देखून सदां तुमी पयलें देवाचें राज. ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना आमी पयलें देवाचें राज सोदीचें गे. आमी पळयता ह्या संवसारांत हर एकलीं संवसारांत जाय जाल्लें पुरो सोदता, देवाचें राज एक सोडून. आमी चिंता क्रिस्तांव आमी आमी बौतिज्म कान गेला, आमी कुमगार घेता, आमी मिसाक वेता, तर आमकां त्या दिसा कांय भियेचें म्हणून ना. पूण आमी संवसारांतूच जियेता जाल्यार ह्या संवसाराच्यो आमच्यो भुलोवण्याक आमी बली जाता जाल्यार, दोळ्यांच्या पुसलावण्याक आमी बली जाता जाल्यार, कुडीच्या ओडण्याक आमी बली जाता जाल्यार सर्गीचें राज म्हाका आनी तुका कशें मेळचें? देखून पयले सुवातेर आमी आमच्या जिवितांत एक विसवण करूंक आसा. ती विसवण जावन आसा देवाचें राज सोदून काडचें. देवाच्या राजा खातीर आमी कशें जियेचें म्हणलें सोदून काडचें. देवाच्या राजाक आमी भितर सरचें जाल्यार आमी कशें जियेचें संवसारांत तें सोदून काडचें. प्रमुख कार्य एक जाणवाय आसलो मनीस, एक बुदवंत मनीस संवसारांत हें पयलें सोदून काडटा, देवाचें राज सोदून काडटा. देखून देवाचें राज तुमी सोदा आनी ताची खुशी कितें म्हणून जाणा जाया. कोणाची खुशी? म्हजी खुशी न्हय. हांवें चिंतचें कितें, हांवें म्हजी खुशी करूंक मात्र हांवें दीस आनी रात म्हणले बरी हांव वावुरतां. आज म्हाका एक चिन्न आयतें जाल्यार फाल्यां तें जारी करूंक पळयता आमी, पूण देवाची खुशी कितें आमी करूंक आमी प्रयत्न केला गे. हें आमी जायचें. पयलें देवाचें राज सोदीचें, मागीर ताची खुशी कितें म्हणून समजून काडून घेवचें आनी ताची खुशी म्हूण कशी ह्यो तेन्ना मात्र पळया ह्या संवसारी आमकां कितें जाय पळय सगल्यो वस्तू सरेस्पर देव म्हाका आनी तुका दितलो म्हणटा. देखून सदां तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर वस्तूय तो तुमकां दितलो. देवाक गोत आसा आमच्या आमकां ह्या संवसारांत जियेतना कसल्यो गरजो आसात घेवन हर एका गरजांनी तो उदारपणी पावता. ताचे खातीर तुमी कांय खंत करीचें म्हणून ना. देवाचें उतार क्लियर सांगता न्ही गे कशें ह्या शेतांतल्यान तण देव न्हेसयता, सालमांव राय सयत एक दीस दितल्या तेन्ना बरी न्हेसोवन हांगे तर आज आसून पाल्या उज्यांत करपणेचे तसल्या तणाक जर देव अशें सजयचें जाल्यार आमी देवाचीं भुरगीं तर आमकां ह्या संवसारांत कशें तो सजोवचो ना. पळया, देखून आज आमी समजून काणगेचें पयलें देवाचें राज कितें, देवाचें राज खंय मेळटा, देवाचें राज खंय आसा तें सोदून काडचें. मागीर म्हज्या जिवितांत देवाची खुशी कितें आसा, म्हज्या जिवितांत देवान कसले पुराय योजना करून दवरल्यांत, ती योजना जारी जावच्या खातीर आमी मागचें आनी ती जारी जावंक आमी पेसाडचें. देखून आमचें जिवीत केदाळा एंड जाता, केदाळा अखेर जाता म्हणून सांगूंक साद ना. देखून आज कितें आसा पळय, हें आयचें जिवीत म्हाका एक बोनस मेळिल्ले बरी, म्हाका एक बोनस जावन मेळ्ळे बरी. कित्याक म्हळ्यार कितले फावटी आमी अवघडाक अनवराक बरी जाल्ले बरी जाल्या, पूण आमकां देवान राखलां सांबाळ्ळां. कित्याक हर एक दीस म्हाका एक आज काल बोनस म्हणले बरी मेळटी आसा. देखून देवाचें उतर आमकां सोदून काडूंक जाय जें. कित्याक म्हळ्यार देवाचें राज खंय मेळटा आमकां, देवाचें राज खंयसर आसा. देखून देवाचें राज थंय हांगा ना, देवाचें राज तुजे भितरच आसा म्हणटा पवित्र पुस्तक. देखून तुजे भितर तें देवाचें राज आसा तें तुवें सोदून काडचें. तुजे भितर तें देवाची योजना आसात ती तुवें सोदून काडचें आनी तेन्ना तो तुका सारक्या वाटेन व्हरतलो आनी तुका सर वायटांतलो तो निवारतलो. आमोस प्रवादी म्हणटा, परण्या सोल्ल्यान तुमी वाचता जाल्यार आमोसाचे ग्रंथ आसा 4थो अध्याय 12वें वाक्य सांगता आमोस प्रवादी. देखून इस्रायला, इस्रायल परजेक तो उलो दिता. देखून इस्रायला म्हळ्यार जाकोबाक आनी एक नांव इस्रायल म्हूण आसलें, तें इस्रायल म्हळ्यार सगल्या परजेचें नांव जाकोबाक दिल्लें. देखून म्हाका आनी तुकाय सरेस्पर देव इस्रायल म्हूण आपयता. देखून इस्रायला हें सगळें हांव तुका करतलो म्हणटा सरेस्पर. कशें पळया, जाकोबाक बसवणी दिली इस्रायला म्हणून आमोस प्रवाद्या मारिफात सरेस्पर देवान सांगिल्लें हें उतरां पळया. देखून इस्रायला हें सगळें हांव तुका करतलो आनी हें सगळें हांव तुका करतलो. देखून इस्रायला तुज्या देवाक मेळोवंक तयार जा, तुज्या देवाक मेळोवंक तयार जा. कशें आमी एका कुटुंबाक मेळोवंक कितल्या दिसाची तयाराय करता. हांगा तावन भुरग्यांक मेळोवंक कॅनडागी या अमेरिकागी ऑस्ट्रेलियागी खंय आमी वता आसतना ह्या हांगा तावन बंबयगी आनी खंयचेय आमच्या इंडियाच्या कोनशा कोनशाक आमी वचोंगी ह्या भायल्या गोवान दुबय आनी खंय आमच्या भुरग्यांक मेळोवंक येता आसतना कितल्या दिसांची तयाराय आमी करता. पयल्यान टिकेट बूक करता, ताच्या मागीर ते सारकें आसा की म्हणून परते परते चॅक करून पळयता, पॅकिंग करता आनी भुरग्यांक कितें व्हरोचें म्हणलें पयलें तेंचें जावन कितें इन्स्ट्रक्शन येता पुरा, हें हाड मम्मी तें हाड मम्मी, तें पुरा आमी रेडी करता, तयाराय करता, कोली पुरा सरबराय करता आमी वेताना. ते काली भुरग्यांक मेळोवंक जावंक पुरो, ह्या कुटुंबाच्यांक मेळोवंक जावंक पुरो, ह्या भाव भयणीक मेळोवंक जावंक पुरो, ह्या आवय बापायक मेळोवंक जावंक पुरो, पूण देवाक मेळोवंक जेजू तयार जा म्हणटा. देवाक मेळोवंक एक दीस नाल्यार एक दीस म्हाका आनी तुका देवाक मेळोवंक आसा. येत संवसारांत आमकां जियोंक ना, एक दीस नाल्यार एक दीस हें जिवीत म्हजें आनी तुजें काबार जातलें आनी काबार जाल्या उपरांत आमी देवाक मेळोवंक आसा. देखून त्या देवाक मेळचें जाल्यार संवसारी आमी तयाराय करूंक आसा. खंय एक आमी पिकनिकाक येतना गी ह्या होली लँडाक बरें येतना गी कितल्या दिसांची तयाराय करून आमी प्रिपेर करता. सो संवसारी हाचे खातीर इतली तयाराय करतना देवाच्या राजा खातीर आमी कितली तयाराय करून वचो. देखून आज प्रत्येक जावन ह्या वेळार देवाचें उतर सांगता आमोस प्रवादी, देवाक मेळोवंक तूं तयार जा, देवाक मेळोवंक. मगच्या भावा आनी भयणी कसले देवाक मेळटना कितें जातलें सांव पावल आमकां क्लियर सांगता. तेंचे देव म्हळ्यार जळतो उजो. देवा मुखार तुवें पळया, मैजे जेन्ना सरेस्पर देवाक सिनाय पर्वतार मेळ्ळो, एक भस्मुसो उजो ताच्या मुखार आयलो, एक बोलें उलपतालें, बोलें जळतालें आनी थंय देव भेटलो मैजेक. आमी त्याच देवाक भेटोवंक आसा. कित्याक जर आमचें जिवीत कसलें आमी बांदून हाडलां उलपोवन नास जावचें तसलें की ह्या देवा मुखार ससनाक उरचें तसलें कहलें जिवीत हांवें बांदून हाडलां, संवसारी जिवीत हांवें बांदून हाडलां जाल्यार म्हज्या कुडीच्या ओडण्याचें जिवीत हांवें बांदून हाडलें जाल्यार सर्वेस्परो देवाक मुखार येतना आमी उलपोवन वेतालो, खंयचेंय तें उरचें ना, तें नास जातलें खंयचेंय जिवीत. देखून लास्टच्या दिसा तूं कसलें जिवीत जियेतालें जियेलाय म्हणून तुजी परिक्षा जातली, उज्यान परीक्षा जातली म्हणटा सर्वेस्पर देव सांव पावलू मारिफात. आनी पावलू म्हणटा, सांव पावल सांगता आमकां, ते जाल्यार खोलवान केल्लें घर गी ह्या रुकाटान बांदिल्लें गरगी हें पुरा नाश जातलें. पूण देवाच्या राजा खातीर तुमी तुमचें जिवीत वारोवन पळोवन त्या खातीर तुमी तुमचें एक बिडार बांदलां जाल्यार तें नाश जावचें ना, तें नाश जावचें ना, तें उरतलें म्हणटा. देखून देवाक भेटूंक म्हाका आनी तुका वचूंक आसा म्हगेच्या भाव आनी भयणी. केदाळा तें आमी नेणाव, पूण आमी सदांच देवाक मेळोवंक तयाराय करूंक आसा. हर एक दिसा म्हणल्यार बरी तयाराय करूंक आसा. बर एक दिसा हांवें एक मरणाक गेल्लो आनी तें मर्ण म्हज्या भावजीचें आसलें. म्हजो कजन भयणीचो न्हवरो सरलो, म्हाका बारीक क्लोज आसलो, मस्त आमी आमचें अटॅचमेंट आशिल्लें. पूण पोर मंगळारा दीस तो मरण पावलो आनी बुधवारा दीस मरण आसलें. आमी गेल्ले थंय हांगा तो मस्त पयस एक 400 किलोमिटर पयस दांडेली म्हणल्या कडेन तेचें मरण जाल्लें आनी ताच्या घराच. आनी त्या मरणाक येताना थंय एक मरणाची गाडी आशिल्ली आनी त्या गाडयेर मरळी बाರದ ಊರಿಗೆ ನನ್ನ ಪಯಣ म्हणून, ಮರಳಿ ಬಾರದ ಮನೆಗೆ ನನ್ನ ಪಯಣ म्हणून गाडयेर बरोवन गेल्लें आसा. तर मुखले एक बेत काणयोन म्हातारो आसा, ताच्या उपरांत एक काजारी जोडें आसा, ताच्या उपरांत एक तरणाटो आसा, ताच्या उपरांत आनीक एक ताच्या इल्लोसो भुरगो आसा, ताच्या उपरांत आनीक ल्हानसो भुरगें आसा, ताच्या उपरांत एक ल्हानशें जल्मल्लें बाळ आसा. म्हळ्यार हर एकल्याक मरळी बाರದ ಊರಿಗೆ ಪಯಣ, हर एकल्यांक वचोंक आसा. मुखार क्रॉस घाल्लें एक फोंड दाखयला आनी मरळी बाರದ ಊರಿಗೆ ನನ್ನ ಪಯಣ म्हणून. आनी त्याच गाडयेर म्हज्या भावजीक आमी व्हरून मातयेक पायलो, मातयेक पायलो. ताचें जिवीत काबार जालें, पूण संवसारी तो देवाच्या राजा खातीर ताणें तयाराय केल्ली. मस्त वर्सां तावन तयाराय करतालो आनी तो खेदाळे म्हणटालो म्हाका एक दीस मरूंक आसा न्ही आनी खंडे जावन मरतना हांवें तयाराय करीचे म्हणून. तो हुशार ना जाल्यार सकाळीं 5 वरार उठून मागण्याक बसतालो, 1 वर बायबल वाचतालो, 1 वर ताचें मागणें करतालो, ताचे उपरांत ताची सगळीं कामां करतालो. आनी निमाण्या दिसा पोर मंगळारा दीस देवाच्या अधीन तो जालो, म्हळ्यार देवाक भेटूंक तो गेलो, देवाक मेळोवंक तो गेलो. तशेंच ह्या भावान कशें केलें आमी तयाराय करूंक आसा. तशें तो एक 8 म्हयन्या तावन हुशार नासतना आशिल्लो बेड्डार, पूण बारीक बोंगांनी चलोवंक प्रयत्न करतालो. ते जाल्यार कितली तयाराय केल्या ताणें. मरळी बाರದ ಊರಿಗೆ ನನ್ನ ಪಯಣ. देखून हर एकल्यांनी आमी ह्या पयणार वचोंकूच आसा. आमी चिंतचे नाका संवसारी जिवीत आमी शाश्वत म्हणून. आमचो परमनंट एड्रेस ह्या संवसारान न्हय, आमचो permanent address care of Jesus ह्या the सर्गीच्या राजांत आमचो परमनंट एड्रेस. देखून एक कन्नडांत एक गाद आसा, बाळिगे बाळेग ಒಂದು ಗೊಣೆ ಇದೆ. हर एक तुमी कळंबो पळयल्यार ताका एक कशेंय तुमी पोसल्यार एक ताका तांकां तांकता तितलो एक बरो एक गडाय घालता, एक बरी एक बोंडी येता. एक गडाय घालतना ते केळंब्याक कळटा म्हजें जिवीत आखेर जालें म्हणून. जाल्यारय तो कशें आमकां एक एक बऱ्यांतलें बरें गडाय बऱ्यांतलें बरें केळी दिवंक तो प्रयत्न करता. तशेंच मनशाच्या जिविताक एक कोणे ಇದೆ, ಬಾಳೆಗೊಂದು ಗೊಣೆ ಇದೆ, ಬಾಳಿಗೊಂದು ಕೊನೆ ಇದೆ. आमच्या जिविताक एक एंड आसा, ते एंड जावन आसा मरळी बाರದ मने ಊರಿಗೆ ನಮ್ಮ ಪಯಣ. ह्या गांवाक आमी वचोंक आसा. देखून मातयेक तावन आयिल्ल्या मनशा मातयेक तो फाटीं येतले, ती कूड मात्र मातयेक फाटीं येतली, पूण देवा तावन आयिल्लो आत्मो देवाक भेटोवंक येतलो, देवाक मेळोवंक येतलो. देखून आमी तयाराय करूंक आसा. आमची तयाराय कसली जावन आसा? रोमागराचें पत्र आमकां सांगता 14वो अध्याय 12वें वाक्य, रोमन्स चॅप्टर 14 वर्स 12. तर आमी हर एकल्यान देवाक आपआपलें लेख दिवचें पडटलें. आमी संवसारांत आसतना कशें जियेल्या, आमी संवसार आसतना कितें पुरा केलां, हर एक लेख देवाक आमी दिवचें पडटलें. आमी उलोवच्या उलोवण्याक लेगून आमी देवाक लेख दिवचें पडटलें. उपकाराक पडनातलें खंयचेंय उलोवणें आमी उलयलें जाल्यार त्या उतरान सयत आमी लेख दिवचें पडटलें देवाक म्हणटा पवित्र पुस्तक. देखून आमी उलयतना कितली सत्राय करीजे, आमी समजूनी काणगेचे देवाची समजणी देवाच्या लास्टाक पळया मनीसान बरें जावचें जिबेन आनी नास जावचें जिबेन. ही जिबत बऱ्याके कारण जाता, ही जिबत नासाके कारण जाता. देखून आडनातलें एक विश्वास म्हळ्यार ती आमची जीब मात्र. देखून त्या जिबे वरवीं मस्त पाड जाता. कुटुंबांत एकामेका एकामेका उलयल्ले वरवीं एकामेका बेजाराय, एकामेका ओदवारंट, एकामेका होगे, हें सगळें उपजता खंय तावन एक मोतीची चिन्नां आनी ह्या जिबेन न्ही, मोतीची चिन्नां जिबे तावन भायर घालता, काळजाची भोगणां जिबे तावन भायर घालतात. हाचे वरवीं न्ही हेरांचें जिवीत मेळोवचें आमी, हेरांचें जिवितान पाताक आदारूंक कारण जावचें आमी. देखून देवाचें उतर सांगता आमकां कोरिंतकाराचें दुसरें पत्र 5वो अध्याय 11वें वाक्य सांगता, 2 कोरिंथियन चॅप्टर 5 वर्स 11, सोम्याची भिरांत म्हळ्यार कितें, सोम्याची भिरांत म्हळ्यार कितें म्हूण तुमी वळखून काणगेचे. देवाची भिरांत सगळे जानवायचे आराम म्हूण सांगता आमकां. जानवायच्या पुस्तकान, किर्तनाच्या ग्रंथान जायते कडेन हे आमकां उल्लेख केल्ले आसा देवाचें उतर. सोम्याची भिरांत म्हळ्यार कितें म्हणून वळखून ह्या विशयांत हेरांक समजोवंक आमी प्रयत्न करीचे. हेरांक समजोवन देवाची भिरांत धरच्या खातीर, देवाची भिरांत धरून जियेल्यार, देवाच्या उपदेशा प्रकार जियेल्यार मात्र आमी जरतेच्या दिसा बाचाव जातले हांव, नाजाल्यार आमी बाचाव जावंक साध्य ना. ह्या विशयान हेरांक आमी समजोवनूय दिवंक जाय. आमी प्रयत्न करता करीचे. देवाक आमची पुर्ती वळख आसा. हांव कसो म्हणून देवाक 100% कळत आसा. मुखार वचून हांव कालें करतलो म्हणून देवाक कळीत आसा. म्हजी चिन्नां देवाक कळीत आसा, म्हज्या काळजाची भोगणां देवाक कळीत आसा, सगळें देवाक कळीत आसा. म्हाका आनी तुका देव बरें करून वळखता. तुमी हर एकल्यांचे तुमची नांवां देवाक कळीत आसा. तुमकां हर एकल्यांक देव पळोवन जाणा, देव तुमकां अनुभव करूंक जाणा. देव देवा देवान तुमची चिन्नां पार केल्यान, तुमच्या काळजाची भोगणां पार केल्यान, तूं कशी आसाय, मुखार कितें जातलें म्हणून देवाक गोत आसा सगळें. पूण सर वायटांतलें देव राखून बऱ्या वाटेक तुका आनी म्हाका आपोवन हाडटा. देखून पुर्ती वळख आसून आमी कसली म्हणलें समजनी. तूं पळया देवाचें उतर सांगता आमची पुर्ती वळख देवाक आसा आनी आमी कसली म्हणली समजोवनी. तुमच्याय अंतस्करणान तुमकां येदोळूच लाभल्या. तुमी कसली मनशां कशीं आसात म्हणून तुमकां समजून येदोळूच लाभल्या म्हणटा. आनी असलो भरवसो म्हाका आसा म्हणटा सांबावल. असलो भरवसो देवाकी तुमचे वयर आसूं दी. असलो भरवसो आ म्हजें हें भुरगें, म्हजो एक भुरगो एक नवें जिवीत जिवंक फुडाराचें भरवसो दवरून जियेतली मनशां देवाक मानवतात गय, नितीन जियेतली मनशां देवाक मानवतात गय. देखून निमाण्या दिसा तुज्या जिवितांत तुवें तुवें कशें जियेलाय म्हणून तुवें लेख दिजे. देखून पळया पयलें आमी पळयतले आमच्या घरांनी पुरा आमी ल्हान आसतना आमच्या घरांत एक 2 पायनेलां आहलीं. ती मेन डोराच्या दाव्याक आनी उजव्याक, एक दाव्याक एक बरें मोर्न, उजव्याक एक खोटें मोर्न. बरें मोर्न कितें एकलो मनीस मरता आसतना आंज बुडवे येता तसो आत्मो व्हरूंक सर्गींच्या राजाक व्हरून. खोटो मनीस म्हळ्यार पातकान मेल्लो मनीस सोरोप ताच्या सगळ्या कित्या ताच्या आस्त बदकेक, ताच्या पयशांक, ताच्या भांगरा परा रेवड घाल्लो आसा आनी देवसार येता ताचो आत्मो व्हरूंक. एक बरें मोर्न, एक खोटें मोर्न, 2 पायनेल आमच्या घरांत आसलीं पयलें. आतां कोणाच्या घराय ना, आमच्या घराय ना, सगळीं मायक जाल्या. म्हळ्यार एक मनशाक एक उडासाक हाडच्या खातीर तूं कसलें मरण मरतलोय. तूं बरी जिणी जियेल्यार एक बरें मरण मरताय, एक खोटें जिवीत जियेल्यार खोटें मरण मरताय. ह्या समजणी दिवच्या खातीर 2 पायनेल आमच्या घरांनी आसतालीं. आज ती मायक जाल्यात. आमकां आज चिंता आमी मस्तपटी एक फावटी काल आमकां ओवर कॉन्फिडन्स, आमी कंडे जावन सर्गींच्या राजा जाता. ती सूख समजणी म्हज्या भावा आनी भयणी, सूख समजणी ती गॅरंटी आमकां खंडीत ना, खंडीत ना. कित्याक म्हळ्यार आमी त्या प्रमाणे जिवंकूच ना. आमची जिणी कसली देवान बगसून देवाच्या काकुळतीन आमकां काय सर्गींचें राज मेळत खंडीत जावं देवाच्या काकुळतीन तें. पूण आमी ताचें प्रिपेरेशन करूंक आसा, प्रिपेर जावंक आसा. देखून उगडापण असो देवाचें उतर सांगता उगडापण ग्रंथांत रेवलेशनांत 20वो अध्याय 15व्या वाक्या, रेवलेशन चॅप्टर 20 वर्स 15, जांची नांवां जिवंताच्या पुस्तकांत नात तांकां काण्ण उज्याच्या सरोवरांत उडयतले. देखून आमी ह्या जिवितांत संवसारांत जियेत आसतना एक कन्फर्म करीचें म्हजें नांव जिविताच्या पट्टेर बरोवन आसा गे, जिविताच्या रुखार बरोवन आसा गे, तें आमी समजून काण घेवचें. जर आमकां देवान कळीत केलें आं तुजें नांव जिविताच्या पट्टेर, देखून दावीद राय तें किर्तनान सांगता 51 म्हाका त्या रुखाच्या चेतावन म्हाका भायर काडिनाका म्हणा, म्हजें नांव पुसून काडिनाका म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार आज तुजें नांव आसूंक पुरो, फाल्यां खोटेपण करशी जाल्यार देव तें नांव पुसून काडटा. देखून आमी जिविताच्या रुखार ह्या जिविताच्या पट्टेंत म्हजें आनी तुजें नांव बरोवन आसा गे, हें आमी समजून काण घेवचें. हाचे खातीर आमी वावर करीचे. आमी संवसारांत कितलो पुरा वावर करता, कुटुंब आमकां बांदून हाडूंक मस्त वावर करता, खंडीत जावन वावर करीचे, भुरग्यांक एज्युकेशन दिवच्या खातीर कितलो वावर करता, करोडांनी कमावन त्या भुरग्यांक एज्युकेशन दिता पुरा बरेंत, पूण तुज्या जिविताच्या आत्म्या खातीर तूं कालें करताय. तुजो आत्मो बचाव करच्या खातीर तुवें कलें प्रयत्न केलाय, तुवें कली प्रयत्न करते आसाय हें समजून. कित्याक ह्या जिवितान तुका एक 100 वर्सां जियेत म्हणया, कांय प्रॉब्लेम ना, 100 वर्सां जियेत, मागीरचें जिवीत कालें केलां हेमकोडाच्या केस्तीन ससनाच्या ससनाक नाश जावचें जालें जिवीत की ह्या सर्गींच्या राजांत मिल्या मिल्या वर्सां जेजू सांगता संतोष भोगचें जिवीत. खंयचें जिवीत गरजेचें, खंयचें जिवीत तुवें आज विसवणी केल्याय, खंयचें जिवीत तुवें आपणायलाय तें तुवें मरच्या पयलें संपूर्ण करीजे. मरच्या पयलें तुका कन्फर्म आसा जे हांव आज मेल्यार खंडीत सर्गींच्या राजाक येता, तयलीं कामां हांवें करीचे. देखून पळया आमचें एक नांव खंडीत जावन देवाचें उतर सांगता, आमचें नांव बरोवन दवरिल्लें बरी, मेल्या उपरांत ती आसा जें काय नांव आमचें. देखून 4 जाणांनी उलयतना हो एक मनीस आशिल्लो, कोलो मनीस म्हणून आमकां 4 गाळी सवय सवच्या बदलाक आमचें एक नांव बरें आसा आनी बरें केलां म्हणलें एक बरीं उतरां उलोवचें तर बरी आमचें नांव आसा जें काय. Praise the Lord, hallelujah. देखून ನಾವು ಹುಟ್ಟುವಾಗ ಹೆಸರಿರುವುದಿಲ್ಲ, ಆದರೆ ಉಸಿರಿರುತ್ತದೆ. ನಾವು ಹುಟ್ಟುವಾಗ ಹೆಸರು ಇರುವುದಿಲ್ಲ, ಉಸಿರು ಇರುತ್ತದೆ. ನಾವು ಸಾಯುವಾಗ ಉಸಿರು ಇರುವುದಿಲ್ಲ, ಹೆಸರು ಇರುತ್ತದೆ. इतल्यान बदलावण. आमी जल्मतना आमकां नांव आसना, नांव मागीर दिवचें, पूण आमकां स्वास आसता. आमी मरतना आमकां स्वास आसना, पूण जाल्यार नांव आसता, तें नांव अनंत आपयतात न्ही. तुका मीस दितना नांव अनंत दिवचें आनी श्रद्धांजली भेटयतना तुज्या नांव अनंत दिवचें. तुजें नांव आखेर म्हणसर कुर्सार बरोवन आसलें सिमिस्त्रेंत थोडो तेंप मात्र तुमचें नांव आसतेत, मागीर तुजो कुरीस कुंबू जावन गे आनी पडोवन गे वेतलो. आनी थोडे फावटी आतां सिमिस्त्रेक आमच्या कुटुंबाचेंत विजीट करूंक की आमकां पुरसत आसना, एक एक फावटी वर्साक एक फावटी जाल्यार आमकां विजीट करूंक पुरसत आसना आनी तसली परिस्थिती आसता आमच्या जिवितांत. तर आज तुजें नांव जिवंताच्या पुस्तकांत बरोवन आसा गी म्हणून पळय, आनी ना जाल्यार कितें करतले? ज्या मनशाचीं नांवां जिवंताच्या पट्टेर बरोवन ना तर तांकां गंधकाच्या उज्याच्या सर्वांत उडयतले म्हणटा पवित्र पुस्तक. उडयतले गंधकाच्या सर्वांत म्हळ्यार हेमकोटाच्या ख्यास्तीक तांकां पात्र जातले म्हणटा. देखून माथ्यावस वांजेल 13वो अध्याय 41 तान 42 सांगता, मॅथ्यू चॅप्टर 13 वर्स 41 टू 42, मनशापूत आपल्या दुतांक धाडटलो आनी ते ताच्या राज्यांत पातकाक ओडतले सकडांक, कोण पुरा पातकाक ओडतात पळय तांकां सकडांक आनी खोटेपण आदारतले समेस्तांक एकठांय करतलो आनी उज्याच्या आकट्यांत उडयतलो. पळया मगोच्या भोव आनी भयणी, आमी संवसारांत कोणाकच पातकाक आमी कारण जावं नजो, कोणाकच एक पातकाक ओडचे बरी जावं नजो, कोणाकच आमी खंयचेय एक त्या त्या मनशाच्या आत्म्याक बादक जावचे बरी आमी कितेंय करूं नजो. जर आमी आतां आमी फंक्शनां पुरा करतात, जाता इतलो सोरो आनी पुरा दिता आनी कालें करता, ते वेळार आमी वांटतना पळय वांटतना ते तांच्या आत्म्याक आमी प्रॉब्लम, तांच्या जिवितांत न्ही, तांच्या आत्म्याक आमी घाय करता, तांच्या आत्म्याक आमी पाड करता. देखून असल्यांक पयल्या गंधकाच्या उज्यान काण उडयतले म्हणटा पातका कारण. आज आमी कितलेशीं भुरगीं युवजनां पुरा अर्दें कुरे ड्रेस घालून वेतना पळयता आमी, दुसऱ्यांक पातका कारण जातात, तसल्यांक खाण दरी गंधकाच्या सारवारांत उडयतले म्हणटात. देखून आमी आमच्या भुरग्यांक जावं दी, आमच्या युवजनांक जावं दी, आमच्या वडिलांक कितलीं आसात आजकाल अर्दें कुरें घालून पुरा मिसाच्या बलिदानाक येती, कितले जाण पातकान पडटात तांकां पळोवन. कित्याक मोतीची चिन्नां खंय खंय वेतात, मोतीचे काळजाचे बोगडां खंय खंय वेतात, असले पुरा परिस्थिती सैतान पुरा टेम्प्ट करता दुसऱ्यांक, खंयच्या म्हाताऱ्याक जाल्यार ती टेम्प्ट करता तो. आनी पातकान मिसाच्या बलिदाना वेळार पातकान पडची कितलीं जाणां आसात, इगर्जे भितर वचून पातकां पडची कितलीं जाणां आसात. देखून हांकां पयल्यान काण्ण गंधकाच्या सारवांत उडयतले म्हणटा पळया, ओडतले सकडांक आनी खोटेपण आदारतले समेस्तांक, खोटेपण आदारतले सकडांक एकठांय करतले आनी उज्याच्या आकठ्यांत उडयतले. ही जेजूची उतरां मातेवाच्या वांजेलांत जेजून जुदेवांक परिजेवांक शास्त्रींक शिकोवन दिल्ली, सदुसेवांक शिकोवन दिल्ली, आनी म्हाका आनी तुका तितू शिकोवन जेजू दिता आसा. कोण पुरा पातकाक कारण जाता, हेरांक पातकांक ओडटा, हेरांक तूं सोरो पियेताला पिये, तूं पाड जातली, दुसऱ्यांक ऑफर करनाका म्हणटा पवित्र पुस्तक. जेन्ना दुसऱ्यांक ऑफर करताय तेन्ना ताका तूं पातका गोडताय. देखून तूं पातका कारण जाल्ल्या खातीर तुका पयलें काण गंधकाच्या सरोवरांत उडयतलें म्हणटा पवित्र पुस्तक. जागृत करी जे आमी असल्यो पुराय संगती आमी केदळत ते हेरांक, हेरांच्या आत्म्याक बाधक जावचे बरी आमी करूं नजो. आमच्या तांच्या आत्म्याक आमी घासी करूं नजो, तांच्या आत्म्याक आमी घाई करूं नजो. तांचे आत्मे आमी सुरक्षीत राखूंक आमी प्रयत्न करीचे. तांचे आत्मे पाड करूंक पळयता जाल्यार, तांकां पातकां करताय जाल्यार देव तुका पयलें काण गंधकाच्या सर्वांत उडयतलो म्हणटा पवित्र पुस्तक. हे असली भिरांत आमी धरीचे मगोच्या भावा भयणी, असली भिरांत आमकां आसचे. देखून देवाचें उतर सांगता कीर्तनस ग्रंथ 50 आनी 1 अध्याय 17वें वाक्य, कीर्तनस ग्रंथ 50 आनी 1 अध्याय 17वें वाक्य, हे दाविदाक जाल्लो अणभव पातका वरवीं ताका जाल्लो अणभव तो सांगता आनी देवा कडेन मागता, तो पातका खातीर बक्षाने मागता आनी दुखेस्त आत्मस देवाक मानवता तें बलिदान. देवा आमचो दुखेस्त आत्मो, आमचें तें आसलेलो आत्मंत देवाक मानता तसलें एक परिपूर्ण बलिदान. दुखेस्त आनी कलत्या काळजाचो देवा तूं तिरस्कार करिना, करिनाय. दुखेस्त आनी कलत्या काळजाचो दो तिरस्कार करिनाय. आज आमी असल्या पातका कोणाकी पातका कारण जालें जाल्यार, कोणाकी तांकां आमी टेम्पटेशन दिलां जाल्यार आज आमी देवा कडेन बक्षाने मागया. कित्याक आमचें काळीज जर कालतें काळीज आसा जाल्यार देव तें तिरस्कार करिना, म्हाका आनी तुका बक्षिता. देखून किर्तनाचो ग्रंथ आमकां सांगता 30 आनी 4 अध्यायांत 18व्या वाक्यांत धैर्य सांडलेल्यांक सरेस्वर लागीं आसा. देखून धैर्य सांडिनाकात, धैर्य सांडटा जाल्यार देव तुमकां लागीं आसा. आनी खंतीन बुडलेल्यांक तो न्ही मारता. तूं खंतीन बुडलाय. आज मस्त जणांक एक बाचावीत ना म्हणून मस्त जाणां आमकां कावन्सिलिंगाक मेळटा आसतना तांणी केल्ल्या पातका वरवीं, तांणी केल्ल्या खोटेपणा वरवीं आमी नाश जाता म्हूण चिंता. आमी नास, आमकां बाचावी ना, आमकां सर्गींचें राज बिलकूल मेळना म्हूण सांगता, सर्गींचें राज बिलकूल मेळना म्हूण सांगता ह्या वेळार. देखून देवाची काकुळट आनी कृपा तुका बिलकूल देव इनकार करिना. तुका धैर्य सांडलेल्यांक तो सरेस्पर लागींत आसा, खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. देखून लुकास वांजेल आमकां सांगता 6 अध्याय 40 आनी 6 वाक्या, लूक चॅप्टर 6 वर्स 46, म्हाका तुमी सोमया सोमया म्हणून आपयतात म्हूण हांव सांगता, पूण तुमी आमी हांव सांगता तें कित्याक तें तुमी करिनात. म्हाका सोमया सोमया म्हणून आपयतात, पूण हांव सांगता तें तुमी करिनात कित्याक. खंडे जावन आमी हर एका गरजांनी देवाक उलो मारता, सोमया उलो मारता, जेजूक उलो मारता, पवित्र आत्म्याक उलो मारता, पूण बाप पूत आनी पवित्र आत्मा कितें सांगता तें कित्याक आमी करिना. जेजूचे हे पळया क्वेश्चन पळया लोकांच्या वांजेलान, हांव म्हाका तुमी सोमया सोमया म्हणून उलो मारतात, ओके बारी बरें, पूण हांवें सांगलें कित्याक तुमी करिनात. देवाचें उतर कित्याक आमी पाळिना आमच्या जिवितांत, कित्याक आमी तें इग्नोर करता, कित्याक आमी तें पयस करता, त्या उतरा प्रमाणे जिवंक कित्याक आमी प्रयत्न करिना. झडतेसो दीस लागीं पावला म्हूण आज कितें पुरो आयचें मागणें सगळें आमी आमी मणिपूरच्या लोकां खातीर भेटोवन दिवचें. त्या लोकां खातीर आमी मागता. मस्त व्हिडियो तुमकां मेळटात. पयर एकल्याचे कमटीत कातरन एका वयर दवरल्या तांणी, वयच्या कांबेक अशें शिरकावन दवरल्या, मात तकली मात्र. अले पुरा मर्डर्स थंय जातात, अले पुरा हे मार्तीरपण, ते मार्तीरपण कोणाक मेळटा ते बागी मनीस कंडीत जावं ते बागी. पूण जाल्यारय असले पुरा घडता आसतना आमी पवित्र सभा मस्त रडटा, पवित्र सभा दूख पावता, पवित्र सभा मागता तांचे खातीर. जेन्ना पेद्रू आनी ताच्या सांगाती कितें जैलांत आसतना कशें ते जैलांत आसतना पवित्र सभा तांचे खातीर मागोवन आसली, तांकां पेद्रूक कशें जेजू सुटका दिता, देव कशें सुटका दिता ताका, आंज पुडव्याक धाडून ताका सगल्यो गेटी पाशार करून ताचे संकली तुटोवन घाल कशें ताच्या घरा व्हरून पायता. देखून आज आमी आमचे संकली सगळे आमचे बांदपा सगळे तुटोवन पडत ह्या वेळार दैवीक सकत आमचे थंय वाळजे. देखून आमकां सांगता मातेवसो वांजेल 25वो अध्याय 30वें वाक्य सांगता निमाणे, मॅथ्यू चॅप्टर 25 वर्स 30 सांगता. आनी आतां नाकारी नौकराक म्हळ्यार काम करनातल्या नौकराक भायर काळो कांद उडया, थंय जातलें रडणें आनी दांत किरलोनी. कोण पुरा देवाच्या राजा खातीर वावर करिनात, जीं कोण झडतेच्या दिसाक तयाराय करिनात, जीं कोण देवाक मेळोवंक तांची तयाराय करिनात, तसल्या मनशाक तो मनीस नाकारी मनीस म्हळ्यार तो ह्या संवसारांत सोडवणे खातीर काम करना. म्हजी सोडवण म्हजे कडेन आसा, म्हजी सोडवण तुज्या कडेन ना, म्हजी सोडवण म्हज्या कडेन आसा. कित्याक देवान म्हाका सोडवण दिल्या, ती सोडवण हांवें स्विकार करीचे, ती सोडवण हांवें रिसीव करीचे, त्या सोडवणे मारिफात आमी जियेचे न्ही गे. तर ह्या संवसारांत आमी जर देवाच्या राजा खातीर आमी काम करना जाल्यार, आमचें जिवीत त्या प्रमाणे ना जाल्यार, आमचें जिवीत ह्या देवाच्या सारक्याचें स्वरुपाचें आमी जावन आसूनी ताच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेना जाल्यार तो नाकारी नवकाराक भायर काळोखांत उडयतले आनी थंय जातले रडणें आनी दांत किरलो न्ही. असलें आमकां म्हाका आनी तुका नाका. मगच्या भाव आनी भयणी, आमी आमची आस्तावन आमी जेजूक मेळोवंक तयाराय करया. ती कितलीं वर्सां आमकां मेळटात ते सगळे देवाच्या हाती आसा, देवाच्या हाती आसा. आमी पोरू शनवार एका अवघडाक बली जाल्या. आमचे टू व्हिलर स्कीट जावन पडले आमी आनी तिसऱ्यान इसल्यान बासांबर आसली. आमी पडोवन दोगांयचे हांव आनी सिल्वी दोगांय आसल्या वचून त्या बसाच्या फाटल्या टायराक सारक्यो आमच्यो तकल्यो मेळ्ळ्या दोनी. पूण बस रावलां थंय रावलें. आमी ताच्या टायराक लागले आमचो मांडो वचून. एका वेळार तें बस मूव जालें जाल्यार आमी दोगांय थंय त्या तकल्यो दोगांयच्यो त्या टायरा पोंदा वचून पिठो पिठो जाते आहल्या. कालच्या दिसा कांय मर्ण जाते कोण ना आमचें. पळया आमी तयार जावंक जाय म्हणचे ह्याच खातीर आमी सर्गींच्या राजा खातीर तयार जायचे. देखून ह्या विशयांत आमी मस्त चिंतले कशें देवान आमकां राखलें, कशें देवान आमकां चारूय कुशींनी बासां गिसां पुरा सगळीं बंद करून दवरलीं देवान, ट्राफीक जाम केली एकत्रपटी. आमी आमी बाचाव जाल्या, आमकां कांय जावना. आमी उठल्या तित्त वेहिकल स्टार्ट करून आमी आयल्या घरा आयल्या, तसलें कांय जावना. देवान आमकां संपूर्ण तरान राखलें. पूण एक विशय ताचे उपरांत म्हाका नियाळ करूंक आमकां एक अवकाश करून दिलो. कालच्या दिसा सांजेर मिसाक वतना मिसा वेळार आमकां सांगता एकाय दळा कालच्या दिसा आमच्या डेथ जाल्लें जाल्यार आज ह्या वेळार आमचें मरण आसलें न्ही. आमी चिंतलें त्या विशय मिसा वेळार चिंतलें. आमकां आमकां मातयेक पावंक रेडी आसलो न्ही लोक पुरा, पूण देवान आमकां बचाव केलें. म्हज्या भाव आनी भयणी, म्हजी आनी तुजी घडी खेदाळा येत म्हणून आमी नेनाव. देखून आमी त्या झडतेच्या दिसाक आमी तयार जावया. देखून हें उतार आज म्हाका आज सांजेर मागणें करतना हें उतार म्हाका मेळ्ळें. झडतेच्या दिसा तयाराय जायजे, हांवूय जायजे, तुमी हर एकल्यांनी झडतेच्या दिसा तयाराय जायजे. खंयच्या दिसा तो दीस येतलो आमी नेनाव, खंयच्या दिसा आमी मरण पावतले आमी नेनाव, खंयच्या दिसा आमी देवाक भेटतले ते आमी नेनाव. देखून ताका एक तयाराय करूंक आयच्या दिसा ह्या मागण्या वेळार आमी आमच्या मतींत एक निर्धार काण घेया आनी जेजूच्या येण्याक तयाराय करचे बरी आमचे आमी देवाक मेळोवंक तयाराय करया आनी जेजूचे मुखामळ परजळीत मुखामळ आमकां संवसारांत आसतनाय संवसारांत तावन वेतनाय आमकां पळोवंक मेळोवन दी. आनी देवा सांगता हांगाय संवसारांत जियोंक मेल्या उपरांतय संवसारा त्या संवसारांत सर्गींच्या राजांत देवा सांगता जियोवची कृपा सरेस्पर देव म्हाका आनी तुमकां समेस्तांक दया करून दी म्हूण मागया. हें मागणें सगळें आमचें जावं दी. देखून तुमी गेल्ल्या हर एका इंटेन्शना खातीर आमी मागता, सगळीं इंटेन्शनां वडलता. हांवें सगळीं वाचून सांगल्यांत तेंचे इंटेन्शनां परत आमी भेटोवन दिवन आमी मणिपूरच्या लोकां खातीर एक गडीभर मागया. आमचे दोनूय हात वयर उबारया आनी मणिपूरच्या लोकांक बाचावी मेळच्या खातीर ह्या वेळार आमी मागया. Hallelujah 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 hallelujah. समिया जेजू मणिपुरान कश्टांच्या सगल्या लोकांक तुका समर्पण कर दिता. तुजी दैवीक सगत आमचे थंय वाळय तांचे थंय वाळय म्हूण मागता. तांच्या लोकां थंय बाबा कश्टांत आसल्या घरदार नासतना इगर्जन मिसां बलिदानां भेटयनासतना बाबा रानांनी वस्ती करून खंय मोल्यांनी वस्ती करून आसच्या त्या लोकांची तांची भूक थांबय जेजू, तांकां संरक्षण दी जेजू, तांकां सोर रितीचे बंदपास तांचे विरोध येवचे दुस्मान गाय सगळे हुमटून काड जेजू. समिया जेजू आमच्या लोकांक ते बाचाव कर म्हूण मागता बापा. त्या मणिपूरच्या कश्टोंच्या लोकांक झारखंडान कश्टोंच्या पंजाबान खंय पुरा बापा पयसोबेचेर कश्ट आयल्या ती अनवर आयल्या ती खंय पुरा आमच्या मिशनरीज देवाचे उतार परगट करचे लायक भाव भयणी याजक धार्मीक आनी बेस्प कश्टांत आसात गे तांकां सगळ्यांक सुटकाला भंय म्हूण मागता. तुजी दैवीक सगळं तांचे थंय वाळय म्हूण मागता. देवाची काकूळ आनी कृपा सदांच तांकां मेळोवन दी म्हूण मागता मगळा जेजू. ह्या वेळार मागता आयच्या दिसा ह्या मागण्या गजर जाल्या समेस्तांक जेजू आज ह्या घडये 75 जाणां ह्या मागण्याक हजर जाल्लीं आसा जेजू. हर एकल्याचेर तुजे आशिर्वाद घाल, हर एका कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल, तांच्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाल, तांची कितें इंटेन्शनां बरोवन घाल्लीं सगल्यांचेर तुजे आशिर्वाद घाल आनी सोर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले पिडेशिडेंतले तांकां समेस्तांक राख आनी सांबाळ आनी तुजी काकूळट आनी कृपा तांकां लाभय आनी खंडेज जावन मगळा जेजू तुका भेटोवंक येता आसतना ताका जाय जाल्ली तयार ह्या संवसारांत आमी हर एकल्यांनी करूंक जाय कृपा आदार आमकां पवित्र आत्म्याची मजत तूं आमकां सदांच लाभय म्हूण मागता. हें मागणें आमी करता बापा तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन आमेन आमेन. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. आयच्या दिसा ह्या मागण्याक इतलीं जाणां तुमी जमा जाल्यात आनी खंडीत जावन असो संदेश म्हाका आनी तुमकां खंडीत आमच्या जिवितांत फुडें सरूंक जाय कृपा आदार दितलो आनी सगळ्यांक आमकां देवाचें परजलीत मुखामळ पळोवंक एक दीस संदी जावन मेळटलें म्हणल्यार भरवंसो आमकां आमी दवरया आनी जाता तितलें आमी प्रयत्न करया. देखून सकट सांगता मेळोवन जेजून शिकयल्ले मागणें आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेलें हांव बक्षितां तशें आमचीं पातकां बगस आनी आमकां ताळणीन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मरिया, कृपेन भरलेले, समिती जय सांगता, स्त्री आमतेर तूं सदैव आनी सदैव फळ जगशें जेसो. भाग्यवंती मरिया, देवाचे माय, आम्हा बापयां खातीर विनंतीकार, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. सर आमकां समेस्तांक सरेस्पर देव आशिर्वादीत करून दी आनी ही बरी रात आमकां फावो जावं दी आनी मुखले सगलो हप्तो समेस्त सांगता करसूंचे अर्थें भाग देव आमकां फावो करून दी म्हणून आमी समेस्त सांगता मागया. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा आनी बरी रात मागता समेस्तांक. Good night.